सगळ्या येवकार आम्ही एक दिसा पळयला की आमचो नुस्तीकार भाव ऑल राउंड नुस्तीकार गोंयभर फामाद तसे इंटरनॅशनल लेवलाचेर फामाद जाल्लो आसा आमचो फिडल बाब डिकोस्ता. सो हे आमकांच जे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएंसी पडटा एरिया आमची पंचवाडी विलेज पंचायत. सो आयज आमी जे आमचे लोकल ट्रेडिशन जे आमचे नुस्तें खुटाळें कशें मारता ते आमी आयज एक्सपिरियन्स घेवपाक येयल्ले त्या बाबा वांगडा. ऑलमोस्ट आतां ते होळींतल्यान आतां आमी सद्या दर्या पावल्ले आसा, हाफ जाल्ले आसा आनी थंयच्यान तेणी हुटांनी जे जाळ आसा ते स्टार्ट केल्ले आसा कशें मारप ते बाकी आमी बाबा कडेन विचारून घेवया. सो आमचो वांगडा आसा आमचो बाब फिडल बाब ऑल राउंड नुस्तेकार. सो तेजे विचार आयकून घेवया. पंदरा दिसा एक झरगोच आठ दिसांक मेळटा आठ दीस भाग आनी पंदरा दिसांक एक झरगोच मागीर पंदरा दिसांक आनी एक झरगोच एक झरगोती आमी आठ दीस मारताले आनी आठ दीस जाला नुस्त्या आहा म्हणटा नुस्त्या जाग प्लेस आहा पूण मारपाक मेळटा पूण माणग्या लागून भिता माणगी चड आहाय तेका हांव एकूच दीस मारता म्हयन्या दोन दीस मारता तेका लागून हांव चड नुस्तें मारप ना आतां म्हगेली एज चड जाल्या म्हण तरी पूण म्हाका ध्यान पावर दिला भगवान देवान इतलो म्हाका पावर दिला हांव 60 वर्सां म्हळ्यार कोण बिलीव करनाय कित्याक इतलें हांव हार्ड वर्क करता हाली कळटा म्हगे चिकलांतल्यान हांव कितलें हार्ड वर्क करून चिकलांतल्यान हांव नुस्त्या धरता तेतून हाली सकाळीं कळटलें. आतां हो व्हिडियो आमकां धाड सोडटा व्हिडियो येयला हाली सकाळीं आमी तुका सारकें केस करून नुस्तें मारता कितलें आतां हांव राती 12-11 सुमार जाळ उदकाडलो नेट हे आतां 4-5 वरां आमकां भितर नुस्तें वयता मागीर उदकाळ म्हणटा तें नुस्त्या भितर उरता मेळटा आमकां हें नुस्तें धरपाक लागून म्हगे जाळां म्हगे जाळ पयलीं 200 मिटर हांव 200 मिटर म्हणटा मारतालो आनी इतलें नुस्त्याक वॉश बरें नुस्तें सा फ्रेश म्हगे व्हिडियो चयल्या तुमी वर्ल्डार आखे वर्ल्डार चयला तुमगे व्हिडियो आनी तो आज चयला तेज्या पयलीं हांव चड नुस्तें मारतालो व्हडले व्हडले आजोळी चड व्हडलीं चोणकां चड मारतालो आती चड जाणा कित्याक चड मारताला लोक चड बेकार आहा वालत लोक जायतें नुस्तें मारता पूण व्हिडियो कांय ना की व्हिडियो घालले नुस्तें कांय पडना म्हणटा म्हणजे तशें करना म्हाका नुस्तें पडो ना पडो म्हाका कांय प्रोब्लेम ना हांव व्हिडियो काडीत रावतलो लोक म्हणटाय हांव व्यासेश म्हण काडीत राव रे व्हिडियो म्हणटाय म्हाका लोकांक जाय सपोर्ट आनी हो मुगे पुणेल चोरी गेल्लो आनी हांवें मागीर धाडलें फेसबुकाचेर वॉट्सएप धाडलें नाका तेन्ना मागीर लोकांनी म्हाका इतली म्हाका सपोर्ट केलो आपूण खूंय आसले पुरो आपूण तुगे पुणेल मेळट जाल्यार आपूण तुका रोखडो फोन करूं कितल्या कॅप्टन फोटान लोकांनी इकून म्हाका फोन केलो आपल्याक थंय एक व्हडी पळय मेळ आसा तुगे व्हडे कलर केसलो हांवें म्हळ्यार मुगे ब्लॅक हाल्लो मागीर तें म्हण ना दुसरो कलर तेका लागून कितले जाणांक हांव लोकां इतलो वाकाडटा लोकां इणें म्हाका मुगे पळयलें म्हाका मेळ्ळा हांव लोकांक काडून देव बरी करूंक जाय कित्याक मुगे व्हिडियो लोक चयताय एसो हांव म्हाका इतली उमेद मुगे व्हिडियो आख्खे हांव इल्लो असो व्हिडियो काडला आजरांनी लोक चयताय हे म्हाका व्हडली बाग. सो तुमी आतां आमचे बाबा कडल्यान सगळें आयकून घेतलां कित्याक हे प्रत्येक गोश्टी हे ट्रेडिशन जो आमचो बिजनेस आसा नुस्तेकार प्रत्येक हाका त्रास आसा. आतां तो आमचे मदीं ताका ऑलमोस्ट तेणें सांगलां आपल्याक 60 वर्सां जालें म्हणून 60 इयर्स म्हटलां. सो आयज ते 60 वर्साचे तेजे ते हार्डवर्क आसा तुमी पळोवपाक शकता कित्याक आतां उदकांत देंवल्लो आसा तें जाळ कंटिन्यू सोडपा पडटा. सो आमी लोकांक हीच मेसेज दिवपाक सोदता जे आमचे ट्रेडिशन जे बिजनेस आसा नुस्त्याचे जावं कसले एनए जावं बाकीचे हे आमकां जे जाणटेल्यांनी आमकां राखोवन दिल्ले हे आमकां सांबाळपाक पडटलें आनी खूब उमेद दिसली की हांव आयज आमी बाबा कडल्यान सगळें आयकून घेतलें आमकांय खुबशी नॉलेज मेळ्ळी कित्याक आमी आमच्या शेतां जे आमच्या वाज्यां शेत आसतालें थंय आमी आमची मानस जावं म्हाजो डॅडी मानस करतालो म्हाजे आमचे अंकल तेंच्या वांगडा आमी वयताले नुस्तें आमचे मारपाक वयताले जाळ घेवन वयताले जोडे आसताले ते आमी तेन्ना वांगडा पूण आयज आमी प्रत्यक्षा पळयता ते खुटांनी केन्ना एक्सपिरियन्स घेवनासलो तो आयज आमी एक्सपिरियन्स घेतले आसा. सगळ्यांक थँक्यू देव बरें करूं.